हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. सीएमान अनाउन्समेंट केला की जे सरकारी वर्कर्स आहात, गव्हर्मेंट सर्वंट्स आहात, ते जर सारके काम करिना, तेंच्या जॉबाचेर टायमाचेर ते जर सपोज मेळना जाल्यार तेंचेर तुमी कंप्लेन करपाक शकता म्हणून. आनी आमी एक्टिविस्टांनी डिसायड केला की आमी सगळ्या डिपार्टमेंटांचेर नजर दवरतले आनी खंयच्याय टायमाचेर आमी तांकां विजीट दितले. आनी त्या टायमाचेर जर सपोज आमकां ते मेळोंक ना कितें आनी आमकां जर सपोज दिसलें की तेंचेर कंप्लेन करपाची म्हणून, जाल्यार आमी कंप्लेन करतले. ही शिटकावणी तुमकां गव्हर्मेंट सर्वंटांक. कित्याक सांग, फाल्यां सगळें अशें म्हणू नाका म्हाज्या पोटार येयलो, जॉबार येयलो आनी हांवें जर सपोज कोणाचेर कंप्लेन केली जाल्यार ती फाटी घेवचो ना, पयलींच सांगता. सो सरकारी जे अधिकारी आहात सर, गव्हर्मेंट सर्वंट जे आहात न्हू, कितें तुमचें काम बरे भशेन करा. सरकार तुमकां पगार दिता, आमचो टॅक्साचो पयसो तो. कितें लोक हाल कश्ट वनयस काडून तो टॅक्स भरता, जायना तसल्यांनी टॅक्स भरता. कितें कोविडान सुद्दां धंदो नासलेलो तेन्ना सुद्दां लोकांनी टॅक्स भरला, जीएसटी भरला, सगळें भरला. आनी जर सपोज आमकां जाय तशे सर्विसीस मेळना आनी गव्हर्मेंट सर्वंट जर लोकां वांगडा, पब्लिका वांगडा जर फकाणां करता सपोज कितें, जाल्यार आमकां एक्शन घेवचीच पडटली. This is a warning. कित्याक सांग, आयज जर सरकार इतलो ओपन जाला सपोज जाल्यार आमी सुद्दां एक्टिविस्टांनी सरकाराक कोऑपरेट करपाक जाय. कित्याक सरकारान अशे लोक ना की खंयच्या टायमाचेर विजीट दितले आनी हेंचे ड्युटीज चॅक करतले म्हणून. कित्याक सांग, मिनिस्टर बीन हे सगळे ऑर्डरी काडपाक जाणा, प्रॅक्टिकली ग्रावंडाचेर भोंवन अशे एक्शनी घेवपाक कोणा कडेन जायना. कित्याक सांग, सरकारान आतां सरकार तुमच्या दारी म्हणून एक प्रोग्राम काडलेलो, तो खंय प्रोग्राम शेणलो तो आमकां खबर ना. सो हांव तुमकां परत एकदां वॉर्निंग दिवंक सोदता, if suppose जर तुमी जर सपोज टायमार त्या ड्युटीचेर मेळनात कितें, इव सगळ्या डिपार्टमेंटांक ही वॉर्निंग. आनी हांव जर थंयसर हांवें जर सपोज चॅक केलें जाल्यार हांव कंप्लेन करतलो, पयलींच सांगता. मागीर शंकर पोळजीन अशें केलें, तशें केलें, तशें केलें म्हणू नाका. ओके, अंधभक्तांक राग येयला आसतलो, राग धरूं नाका, तुमकां ती संवय जाल्लेली आहा. ओके, अंधभक्तांक राग येयल्या उपकारता. कित्याक सांग, अंधभक्तांचेर हो देश चलना, देशभक्तांचेर हो देश चलता. ओके, सो हांव आशा धरता तुमी टायम टू टायम तुमची ड्युटी करतले, कितें रे, प्रामाणीकपणान ड्युटी करतले आनी प्रामाणीकपणान ते पयशे घेतले आनी करप्शन करूं नाका. Okay, we want corruption free Goa, we want corruption free India. Action आमी एक्टिविस्ट घेतले. देव बरें करूं.